5 नाल्लांचे एक तोरण म्हणून बांधता म्हणजे माटी कशी चवथीक बांधता तशीच दसऱ्याक आमी एक नाल्लांचे एक अशें बांधता फुलां आनी एक रोजां बिजां तसले हे बांधता. हां मागीर तुमचो 3 दीस जागर आसता? ना काल आमी म्हणून अशें आरती देवाचे अशें हे केल्ले आनी आयज देवाचें हे विसर्जन. आयज विसर्जन? विसर्जन तिसरो दीस म्हणजे 3 दीस. 3 दीस हां म्हणजे प्रत्येकागेर आसता हे तुमचे? प्रत्येकागेर प्रत्येक दारादार वचून अशें करचें हय पडटा? हय. विसर्जन म्हटल्यार देवाक आमी हांगा नैवेद्य दाखयता, नैवेद्य दाखयता आनी मागीर आमी हे सगळे हांगा पुजा बिजा केली न्हू म्हणजे मागीर तेका आमी विसर्जन अशें म्हणटा.